Every day I travel from Mapsa to Siolium and pass this garbage dump site on the Asagaon hill, which is presently on the smoke. This is not only affecting the commuters who are passing by, but also the residents over here and Asagaon. आज झाला पद्धती म्हणजे की सगळे सुवात गार्बेज झाला. जास्त करून आमच्या आसगाव हिलाचेर म्हापसा वता ते शेवलीचे वाटेचेर खूप गार्बेज घाला आणि ते वर्सांतल्यान ते डंप करून गेल्ले हे आसा. हे केन्नाच्यान सुरू जाल्लें? हे साधारण 10-12 वर्सां तरी जाले आसतली, जास्त जाला आसतली. आणि ती जागा आसगाव कॉम्युनिटाची आसगाव कॉम्युनिटान ताका पत्र बरयल्लें, कोर्टान वचून ताका स्टे ऑर्डर हाडली, तरी पण ते कोण लोक आयकना. म्हणजे ते कायद्याचे पालन करूंक शकना. ही स्टे ऑर्डर कोणाचेर? म्युन्सिपाल्टीचेर आयला आणि ते ॲक्च्युली कोर्टान अशें ठरयल्लें आसा की सगळे म्युन्सिपाल्टी जावं गांव जावं आपलो कचरो आपल्या गांवांत जावन आपल्या गांवांत ट्रिटमेंट करपाचो. ते शिवाय आमी तेंचेर कोर्ट केस केल्ली, तेंच्यांनी सांगलेलें की थंय डंप करूंक हानिकारक आसा, तरी पण म्युन्सिपाल्टी आयकूंक तयार ना. आमी एकदां रातचे थंय गेल्ले बंद करपाक गाडयो, पुलिसीन गेल्ले गाडयो गोल दवरलेले घाली नाका, तरी पण पाटलीदारान येवन रातचे ते घालतात. आणि आता तेंच्यांनी गेट घालून सेग्रिगेशन प्लांट घातलेलो आसा, तरी पण ते सेग्रिटी करिना, कांयच करिना, इलिगली. ॲक्च्युली ल्हान आसतना आमी ते एक गार्बेज दवरला सकयल जोर हावले, ते जोर दोग थंय न्हांवंक वताले. आतां थंय न्हांवंक गेल्यार थंय तेजे आंगाचेर फोड येतात. Another person was supposed to come along with us. She was stopped at the gate. So we went to bring her. We brought her and we came back here. The garbage has been covered up. Fresh garbage, green, fresh garbage has been covered with mud. And the Mapsa Municipal Councillor the other day, 3 weeks back, we had a meeting. He said that they are not dumping. Don't say dumping. We have stopped dumping. But it is real dumping. सेकंड साईड ते सकला ते इतके गार्बेज जाला, ते सारके ते कुसून आता तेजेंतल्यान धुंवो भायर सरता. हो धुंवो इवन फायर ब्रिगेडीच्यान बंद करूंक जायना, कित्याक ते गॅसीचो धुंवर आसा. There is school within the vicinity of 500 meters here, and also residential area, Ekta Nagar, Lakshmi Nagar, Ganeshpuri area. हे धुराचो तुका उदो घालता तेजे धुळ्यान ते खाजयता, धुंवो येता, डोळ्यान बसता आनी खाजयता, डोळे खाजयता, श्वास घेवपाक त्रास जाता. तुम्ही सांगले की पोल्युशन कंट्रोल बोर्डाने तुम्ही कंप्लेन केली. पोल्युशन बोर्डाचे एक रिपोर्ट आयिल्लो आसा म्हजे कडेन. तो सारको भुरग्यांचो रिपोर्ट कसो आसा, तेन्ना कांय व्हडलो म्हत्व दाखोवंक ना. तेंचे कडेन मिशनरी आसा, ते दाखोवपाक जाय की कितने पोल्युशन जाल्लें आसा, कितने पर्संटेजान जाल्लें आसा, ते कांयच तेंच्यांनी दाखोवंक ना. ते सारको भुरग्यांचो रिपोर्ट. आतां सगळे आमी परत गांवकार आमचे भुरगे एकटे जाल्ले आसा. ते दिसा आमी फाटल्या दिसांनी सगळेच वचून चवकशी काडली. ते कितें मिथेन गॅस इतको जाल्लो आसा की लोकांचे थंय कोण रेसिडेंट्स आसा आसगांवचे भितर, तेंचे गाड्याचेर इफेक्ट आयिल्लो आसा आनी तेंचे कडेन सारको उलोवप जायना आनी ते आतां अंडर ट्रिटमेंट आसा. पोल्युशन कोण असे धाकटे बिझनेस पीपलाक हॅरेस करता, पण ह्या हांगासर सारको उजो घरो पेटलेलो आसा. हांगासर म्युन्सिपाल्टी कितें करतात ते म्हाका कांय लक्षान येना. ते लोकांक हॅरेस करता, पण म्युन्सिपाल्टी गव्हर्मेंट बॉडी आसा तेका कांयच करूंक तयार ना. I would like to request the viewers to kindly take action against this and call Mr. Sri Mihir Vardhan, North Goa Collector, on this number 0832 222 3612 and demand that this fire should be doused off immediately. This is Sulochna Pendekar reporting from Mapsa, Goa.